सांगता तुमकां ऑनलायन म्हणटा 13 तारखेक मॅटर आसा. परत जर हायकोर्टान डायरेक्शन दिलें परत दिवचें पडटलें आमकां. तेका लागून तुमकां सांगता तुमचें कितें एडवोकेट आहा तुमी कितें करता ते स्टे हाडटा कितें करता तुमी करा. वन बिचोली वाठारांत तणावाची परिस्थिती. लँड सर्वे करपाक आयिल्ल्या मामलेदार आनी हेर अधिकाऱ्यांक थळाव्या लोकांनी आडायले. अनऑथरायज घरांचेर कारवाय करपाचो आदेश जरी कोर्टान दिला तरी गांवांतल्या घरां बाबतींत कोणे तरी कागाळ केल्या आसतली असो दुबाव लोकांनी उक्तायला. वन वाठारांतली जागा ही सरकारी आसा, मात सरकार सोडून हेर कोण तरी जर अनऑथरायज घरां बाबतींत कागाळ नोंद करता जाल्यार ताणें आपलो संबंध ह्या जाग्या कडेन कसो आसा तें पयलीं सांगचें. कोणूय बेश्ट्योच कागाळी करून कोर्टान वता जाल्यार तें आमी खपून घेवपाना म्हूण आमदार प्रेमेंद्र शेट उलयले. आमी लोकांक वांगडा आसा. ह्या सरकारी जाग्यांचेर आशिल्ल्या घरांक संरक्षण जाय म्हूण जर एखाद्या वेळार लोकांनी आंदोलन केलें जाल्यार आमी तांच्या वांगडा आसतले अशेंय ठामपणान आमदारान सांगलां. मजगतीं जर लोकांक स्टे हाडपाक जाय वा एडवोकेट काडपाक जाय जाल्यार 13 तारखेक कोर्टान मॅटर आसा. म्हणटकच त्या प्रमाण लोकांनी कितें तें करचें म्हूण मामलेदारान लोकांक कळीत केलां. हायकोर्टान गेले ते करून याद धरा. हांव सर्वे करता म्हणटा हांव केस दिलें ना केस सरकार कडेन सर्वे कित्याक करता की खरें आहा की ना खोटें आहा तें पळोवपाक. पयलींच कशें नोटीसी काडटाले तशें काडना मागीर तुमकां सर्वे करपाक गेले ते पयशांक कळोंक जाय काय नाका बाबा एका तुका फाल्यां येतले सर्वे करपाक एनिवेज तुका सांगता हांव सांगता परत सांगता हांव. आतां तुमकां कितल्या लोकांक तिका सगळ्यांक अपय जाल्या पळय परत सांगता तुमकां ऑनलायन म्हणटा 13 तारखेक मॅटर आसा. परत जर हायकोर्टान डायरेक्शन दिलें परत दिवचें पडटलें आमकां. तेका लागून तुका सांगता तुमी तो कितें एडवोकेट आहा तुमी कितें करता ते स्टे हाडटा कितें करता ते तुमी करा. 13 तारखेक मॅटर आसा परत तुमकां सांगता हांव. मागीर इश्यू जायला तुमी म्हाका सांगनाका. तेका लागून तुमकां परत सांगता तुमकां तुमी हायकोर्टान घेवन तुमी एडवोकेट काडटा तुमी कितें अप्रोच जाता तें जाया. मागीर म्हाका सांगनाका की 13 हे येना म्हणून 13 तारखेक मॅटर आहा. चला बरें 13 तारखेक आमी तुमकां कितें एडवोकेट काडटा तुमकां पयलें कोणाची मिस्टेक ती तुमच्या बरी तुमकां सांगनाका तुमी कशें कळटलें. तुम्ही पण आमकां सांगता की आमी अरे म्हाका सांगे सगळे लोक आतां कितें आमकां अरे आमकां येना तुम्ही तुमकां सगळे तुमचे घरा अरे हिंगा घर ना हिंगा घर चलोवपा येना हिंगा घरा बसून म्हणटा सगळ्यांक म्हाका घरा बसून वन गांवांनी काही कोणीतरी एक कंप्लेंट केल्ली अशी की इनिगली घरां आसा आनी ते आज मामलेदार आनी तलाटी ते सर्वे करपाक गेल्ले ते कंप्लेंटर हांगा पावोंक ना. आमी कलेक्टरा मामलेदार आनी तलाट्याक आमी सांगलें की कंप्लेंटराक हांगा हाड आमकां पूण तो पळोवंक जाय म्हणल्यार ते म्हणटा हायकोर्टाची ऑर्डर आसा आमकां हायकोर्टाची ऑर्डर आमकां सर्वे करून दिवचें ना. तशें आमी तांकां सर्वे करूंक दिवंक ना. आमचे तेंच्यांनी आयकलें त्या बद्दल हांव तेंचे खूब धन्यवाद म्हणटा. आनी ते आतां परत वयताय वचपाचें तुमकां आतां कितें सांगता आमकां सांगलां तेंच्यांनी आतां 13 तारखेक कोर्ट आहा त्या कोर्टाक तुमी हजर रावात आनी जर स्टे हाडपाचें आहा जाल्यार तुमी हाडा. पण सर्वे कसलो हो सर्वे घर इनलिगली घरां तेंची सर्वे करता. एक्चुअली इलिगल आसा काय ना एक्चुअली ती आमची गव्हर्मेंट लँड प्रत्येक एक ताचें उदाहरण नांवां आसा तशीं तेंच्यांनी बांदल्या घरां कितली आमची हांगा 15 घरां आसा त्या भायर कुडचिऱ्या आसा. सगळ्यांक नोटीसी आयल्या नोटीसी प्रत्येक पर्सनली नोटीसी येवंक ना तेंच्यानी. पर्सनली नोटीस फक्त आमचे मावेंगे गांवाक हे पयलीं येयल्यो आनी वन आनी कुडचिरे हांकां पर्सनली नोटीस तरी येवं ना. पूण ज्या गव्हर्मेंटाच्या कायद्या प्रमाणे 15 मिटर सोडून जी घरां आहा पळय ती खंय तरी डेमोलिशनाक वयपाची अशी तेंची हे आशिल्ली. सो तेच्या उपरांत गव्हर्मेंटान आतां पुरतून हेका रूलूय एक काडलो की जी 14 पयलींची जी घरां आहा ती खंय तरी रेगुलरायज करतली म्हणून.
आणि आता ती 15 मिटरा भायर जी आता घरां आहा पळय ती थोडी भितरली एक टायम पयलींची आसतली आणि थोडी जी आता 2014 उपरांत बांदल्या आसली. सो त्या 2014च्या उपरांत जी घरां बांदल्या पळय तेजेर कितें आहा फुडें म्हणजे ती घरांचें कितें करपाचें अशें. आणि जेन्ना जर ते डायरेक्ट टेप लावपाक येता आणि खंय तरी हायकोर्टाची ऑर्डर आसतलीच तेंकां, पण जेन्ना तुमी टेप लावपाक येता तेन्ना एक खंय तरी इन्फॉर्म तरी करपाक जाय, नाल्यार कितें तरी डायरेक्ट घेवन सो आमी हेच्या फुडें अशें ठरयलां की ताका 13 तारखेक कोर्टान आमी एक पेटिशन फायल करतले किंवा आमी एडवोकेट करून थंय स्टे हाडटले अशें काय न्हय. एज तो वयल्यान जर येता जाल्यार तो रोड वायडनिंगाक म्हणून येता जाल्यार नो प्रॉब्लम. पण जर कोणाची कंप्लेंट आसा आणि कंप्लेनीक पेटिशन फायल केला म्हणून जर हायकोर्टान जर तेका लागून जर ऑर्डर काडल्या जाल्यार ते जावचे न्हू. सर्वे आमच्या ग्रामस्थांनी सगळे रोखून धरलेले आसा आणि ह्या ग्रामस्थांक न्याय मेळचो म्हणून सरकार ह्या लोकांक सपोर्ट करपाक फुडें आसतलें. जो आदेश हायकोर्टान दिल्लो आसा की जी घरां अनऑथरायज आसा ती तेजेर खंयचे तरी एक्शन जावची असो म्हणून आदेश मामलेदारांक तेंच्यांनी दिला. आणि मामलेदाराच्या म्हणजे हायकोर्टाच्या इन्स्ट्रक्शनाचेर मामलेदार एक्ट करपाक आयिल्लो. खंयची घरां अनऑथरायज आसा हेजी कोण तरी कंप्लेंट करणारो कोण तरी आसतलो. पण वन हो भाग सगळो गव्हर्मेंट जमनीचो आसा. म्हणजे हांगासर कंप्लेनंट जो कोण आसा तो कोण आसा हें आमकांय बी जाणून घेवपाक जाय. हांवूय प्रत्यक्ष विचारता की कंप्लेनंट कोण आहा न्हू तो आमकां पयलीं कळपाक जाय. आनी कंप्लेनाचे कितें भाग आहा ह्या जमनींचे सरकार एखादे नोटीस धाडटा ते आमी मान्य करूं शकता. सरकारी जमीन सरकार मालक आसा जाल्यार सरकार धाडूं शकता. पण एखादी व्यक्ती ह्या जाग्याचेर जर येवन सांगता की ही कंप्लेंट आपली आसा म्हणून तर त्या कंप्लेनंटान पयलीं सांगूंक जाय की आपलो ह्या जाग्याचेर कितें दावो आहा तो. अशा तरेन जर कोणी जर खोटे जर कंप्लेनींग करता आनी हायकोर्टान वयता जाल्यार ते आमी खपोवन घेवचे ना. ह्या सगळ्या ग्रामस्थां बरोबर आमी आसतले. लोकप्रतिनिधी म्हणून म्हाजी जबाबदारी हांव तेंच्या बरोबर रावन ह्या लढ्याक आमी ताका सपोर्ट करतले. आमकां सरकाराचो जो तेको आसूंक जाय तो सरकार दरबारी कशे निर्णय घेवंक जाय ते सरकार ठरयतलो. पण जे आंदोलन समजा जर जालें हांगासर की ही सरकारी जमीन आहा ती सरकारच्या ह्या घरा पुरतें संरक्षण तांकां मेळपाक जाय. हें संरक्षण दिवपाक लागून समजा लोकांनी जर आंदोलन केलें जाल्यार आमी तांच्या बरोबर आसतले.